हे तुम्ही उदक घेऊन पया हे कसे लागता बरे लागता तुमका कसे खारड लागता हे तुम्ही पिऊ शकता। आमका बिल आता महिना महिना दिना ये 4-4 महिन्यांनी 5-5 महिन्यांनी बिल दितात। आमका कितें जालें जाल्यार कोण पळयतलो? आमका बिल आता महिना महिना दिना ये 4-4 महिन्यांनी 5-5 महिन्यांनी बिल दितात। युनिट वाटतात तसे पैसे वाडयतात आणि बिल दितात। आमका पोसून कोण ना 2000 घेता ते आमका पावता सरकार दिता तो ते पचपचीत चा करता ती पचपचीत पाणी पितात ते पचपचीत खारट पचपचीत असे लागता। भुरग्यांक शाळेन दिता बॉटल भरून ती भुरगीं पियेन आसतना घरा येतात बरें लागना म्हणटात। झालें बाबा वरस जायत येयलें आमच्या जिवाक हे पाणी पिवन बरें ना ताळ्यार घोसो खसखसता पांयांक वयटा पोटान काय जाता पाणी आनी आमकां घोळ येयल्ल्या भशेन जाता पिवन पाणी पचपचीतूच लागता खारट लागता। हे उदक आमकां मानशेचें दिता दिसता खारट सोडटात हे मायनानूच सोडटात बाकी सगळे लोक बरे पितात कोण सैर येता ते म्हणटा अशें कितें गे तुमचें उदक लागता पचपचीत म्हणटात। हय आमचें थंय बरें आहा उदक म्हणटा गोड लागता काय बरें लागता अशें उलयतात। आमकां हे उदक असलें येता तोंडान घेतल्यार पचपचीत च्या घेवनच जाय जेवण घेवनच जाय। ते कशें म्हणून हें करूचें? ही जाणटी मनशां आमकां उब्या रावंक शकती ना ते कशें काय म्हणून हे पाणी उरी पिवपाची आनी पिल्लं घेतलं जाल्यार तो घोट मारूं नजो आनी ह्या उदकान आमी कशी वावराची आनी कशें काडटा एक तर जाणटी मनशां कितें करूचें सांग? आमकां कितें जालें जाल्यार कोण पळयतलो? कोण पळोवपी ना दिवपी ना घेवपी ना आनी आमकां येवन डिपार्टमेंटानसून येवन नळाचें उदक पळोवचें आनी आमकां ह्या उदकाचो काय तो आमचो पडलो लावपाचो। हे उदक माझे नाव खंयचे पचपचीत येता ते मानचे वेले येता काय आनीक खंयचे येता ते आमी काय नकळो। आमकां चानेलचें उदक ते उदक बरें आसलें ते आमकां उदक दियात। ह्या उदकाक लागून आमकां खूब प्रॉब्लेम जाता कित्याक सांग ते उदकूच पचकें येता ती चावेक लागून प्रॉब्लेम आनी कितें आदन वतले आनी कितें जालें करतले जाल्यार प्रॉब्लेम जाता ते आमकां पिवपाक सुद्दां बरें लागना। कितें सांग चाव जर अशी गेली आमकां कितें लूज मोशन कोणाक जाय कोणाक आनी कितें जाय कोणाक जोर येत असलें उदक आमी पिवपाचें आमकां असलें उदक नाका। आमी आतां कितें करतलीं पयसर 8 दीस 15 दीस पळयतलीं आनी आमी डिपार्टमेंटान वयतलीं कंप्लेंट करतली डिपार्टमेंटान ते वयतली कळशे घेवन वयतली डिपार्टमेंटान आनी तांकां सांगतली हे तुमीच उदक घेवन पया हे कशें लागता बरें लागता तुमकां कशें खारड लागता हे तुमी पिवू शकता। आमी तर पिवू शकना तुमी पिवू शकता जाल्यार तुमी पया हे कशें कितें ते पाणी हाडूंक तरी आमकां 4,000 खंयच ना आमकां ती सोय करूंक ना न्हू बांयची बी सोय करूंक ना करता करता म्हणून सांगलें ते उदक गटार बांधता म्हणलं तर अजूनही ना खंय कोण काय करता। आमकां तर बरें फ्रेश उदक जाय आमकां शीत सुद्दां बरें लागना शीत रांदता तें सुद्दां बरें लागना। आमी थंय घेतली कळशे घेवन कशी ना कशी येतली कळशे घेवन आनी तुमकां दाखयतले बाय हे उदक बाय पया तुमी पिवन तुमी की कसलें उदक पितात आनी आमी कसलें उदक पिता आमकां खारड उदक कित्याक कितें तरी बरें सोडूकूच जाय न्हू उदक। बील बरें घेतात बील खंय सोडटात